आसतली की एक मिनिस्टर गोविंद गावडे एका कॅबिनेटल्यान ड्रॉप केल्लो आसा एज ऑपोजिशन लिडर काँग्रेसचे फोंडा तुमचे कितें रिएक्शन? गोविंद गावडे हो एक खूप मोठ्या संघर्ष करून फुडें आयिल्लो लिडर. म्हणजे ताचो संघर्श जो चालू जाला हो उठांतल्यान जालो, उठा आंदोलन, आनी तातूंतल्यान ताची राजकीय कारकिर्द जाली आनी तो पयलो अपक्ष आमदार जालो आनी मागीर आतां भाजपान गेल्या नंतर भाजपाचो आमदार जालो. आतां ताका मंत्रीपदा वयल्यान काडला कित्याक जाल्यार ताणें एक वक्तव्य केलें तेंच्या शेड्यूल्ड ट्रायब हाजी जेन्ना तेंचो मेळावो काय कितें आशिल्लो त्या दिसा ताणें म्हटलें की शेड्यूल्ड ट्रायबाचेर अन्याय जाता आनी तेजे समाजाचें जें दुखणें आशिल्लें तें तेणें थंय मांडिल्लें. आनी ताणें म्हटलें की श्रमशक्ती भवनाच्या सकयल कोण तरी बॅगां घेता आनी कितें तरी कामां पास करता, नाजाल्यार तेजे शिवाय ती पास जायना. म्हणजे हो ताचो आरोप आशिल्लो. आरोप हो करप्शनाचो जालो. पुणून त्या करप्शनाचेर चवकशी करपाचें सोडून जाणें करप्शन मुखार हाडलें ताजेरूच आज कारवाय जाली. म्हणजे हाजो अर्थ कितें जाता, फाल्यां जर कोणी एक सामान्य नागरीक एक जर पुलीस स्टेशनार गेलो आनी चोरा बद्दल जर ताणें तक्रार केली जाल्यार चोराक सोडून जो तक्रार करता, तूं चोराची तक्रार करता, तुकाच काडून भितर उडया, अशी ही बाब आसा. फाटल्या दिसांनी तुमी पळयता आसतले की एक माजी मंत्री, तोय बी एसटीचो लिडर, पांडुरंग मडकयकर, ताणें एक असो तो आरोप केल्लो की आपल्या एक काम करपाक लागून कोणें तरी एका मंत्र्यान आपल्या कडल्यान 20 लाख रुपया घेतले. ताजेरूय दिसता मागीर म्हाका प्रेशर हाडलो आनी तो म्हणपाक लागलो आपलें कितें तरी शॉर्ट टर्म मेमरी लॉस जाता, आपूण गजनी जाला, अशें कितें तरी करून तें वक्तव्य. कारवाई हे पक्ष आज सरकार एक कारवाई करिना. कोणें जर कसलीय गोश्ट मुखार हाडली हें एक दबावतंत्र लोकांचेर एक भंय घालपाचें हें चल्लां. एक आज जर एक येदे व्हडल्या लिडराक तेणी आज असो काडून उडयला म्हणजे एक लोकांक एक भंय निर्माण जाता. बाबा अशें एक मोठ्या लिडराचेर जाल्यार आमचें कितें? म्हाका दिसता हो एसटी समाजाचेर अन्याय जाल्लो आसा. कामां लोकांचे घरान रस्ते लोकांक म्हाका आमचे सुद्दां जो एसटी भाग आसा फोंडेच्या भागांत, कोपरवाडो म्हण, केळबाय म्हण, म्हाळशेवाडा म्हण, ह्या भागांतले लोक सुद्दां आमकां सांगता की गेल्या 4-5 वर्सांन आमकां बऱ्योचश्यो स्किमी मेळ्ळ्या. घर बांदपाक आमकां कमी इंट्रस्टान स्किमी प्राप्त जाल्ल्यो आसा. कोणी मेलो जाल्यार तांकां तें कितें अनुदान मेळटा. अश्यो खुबश्यो ताणें बरें काम केल्लें. आज अशा एका मंत्र्याचेर ही कारवाई जाल्या हातूंतल्यान दिसता की हे भाजपा सरकार आसा, हे बहुजन समाज ताजें हें कालचें जें घडलां पळय तें उदाहरण. हय, काही काँग्रेसचेच पक्ष तिकेटीचेर निवडून येयल्ले आयज बीजेपीन वचपाक लागून रावल्या. तांकां केन्ना मंत्रीपद दिता काय म्हणून तेंची अशीच गत जातली काय कितें? तांची गत जातली आनी तेंची गत जाल्या. आज तांकां कळ्ळें न्ही, आज ते खंयच ना जाल्या. काँग्रेस पक्षांतले फुटून ते आठ कितें तरी तेंचे एक एक्सक्यूज दिलें की उदरगताक लागून आमी गेले म्हणून. सो तेंचे मतदारसंघातले लोक म्हणून तसोच आयज थंय सुद्दां त्याच पद्दतीन आसा. हाजेर तुमचें कितें मत? काँग्रेसीन ताका बरो मान आशिल्लो. तो लिडर ऑफ ओपोजिशन आसलो आनी कितें आसता सत्ता जशी परमनंट